रामायण प्रतींतल्यान वाचून धर्मप्रसारकांक सांगताले आणि ते कोंकणी भक्त त्या काळावेल्या पुर्तुगेज स्वनविज्ञानाक अनुसरून ध्वन्यात्मक रोमी लिपीत बरोवन घेताले. ऑलिव्हिन्यू बाबाच्या मतान परत कोट 15व्या शेंकड्याच्या सोंपत्यार कोंकणी भाषेत गद्यांत रामायण आणि महाभारताची आपले रितीन अशी बरपावळ तयार जाल्ली, जी परंपरा हेर चड विकसीत जावन दिश्टी पडटले आणि चड लोकांचे तमिळ सारकेले भाषेत निर्माण जाल्ली. ह्या सोद निबंधात 772 आंकड्याच्या हातबरपांतल्यान देवनागरी लिपयेंत संपादित संस्कारीत करून आमच्या हातात आयिल्ल्या कोंकणी रामायणाचे शैलीची बारीकसाणेन पारखणी कोंकणीत साहित्य आशिल्लें जाल्यार तें हें न्हय दुसरें खंयचें अशेंय मानपाक आधार मेळटा. पयलो मुद्दो, हातबरपांत विराम कुरवो नासप म्हणजे पंक्च्युएशन मार्क नात. लुर्दीन बाब रुद्रिगेश आणि प्रताप नायक हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण 771 आणि 772 आंकड्याच्या हातबरपांनी कसलेच तरेचो विराम ना आणि विराम कुरवोय नात. हे तरेच्या प्रताप बाब म्हणटात ते प्रमाण वाचूंक कठीण आशिल्ल्या गद्याची निर्मणी वाचप्या खातीर जाल्ली अशें मानप दुबावाचें दिसता. बरपांतल्या मजकुराची मांडावळ कसल्या तरी विराम कुरवांच्या आधारान जाता. आता त्या काळाचेर आमकां मराठीन वा हेर भारतीय भासांनी जे पद्य मेळटा तातूंत आमकां हिंदीचो फुल स्टॉप आसता तसो दंड ही विराम करूं मेळटा, पूण हातूंत कसलेच तरेची विराम करूं ना, दंडय ना आनी कितें पॅरेग्राफय ना वेगळे वेगळे अशें. विराम कुरवाच्या आधारान जाता. ह्या दोळ्यांक दिसपी कुरवाच्या आधारान बरोवपी आपणाल्या बरपाची मांडावळ करता आणि वाचप्याचे तकलेंत आपणाक जाय आशिल्लो परिणाम सादपाचो यत्न करता. आदिपर्व आणि कोंकणी रामायणाच्या मूळ हातबरपांनी वाचप्या खातीर हे तरेचे कसलेच मार्गदर्शन ना. उरफाटे ता वळी, तव, मागिरी, फुडा, उपरांते सारकेली आयकुप्याचे लक्ष बांदून दवरुपी मजकूर गाठावपी उतरां ह्या बरपांनी पावला कणकणी मेळटात. हाचे वयल्यान ह्या काणयांतल्या मजकुराची मांडावळ सांगप्या कडल्यान जाल्या, बरोवप्या कडल्यान जावंक ना अशें मानूंक बळ मेळटा. आता रामायणांतलो एक कोट, पयलें वाक्य, फुडा केतिका काळी त्या रायाचे पुत्र राज्य करिता, व्हडलेचे पुत्र त्या दोगांची सेवा करिता ती. अशें आसता समस्त दळभारा सांगाती घेवन ते दोगूय जाण पुत्र वनातू पारदीक गेले. फुडा केतीक मार्ग क्रमविता त्या विंध्यांचळा पर्वतावरी ते दोगूय पावले. तो त्या पर्वतावरी नाना परीचे कोगुळ बरवे स्वर करिता ती. फुडा त्या दोगा पुत्रांनी आपुले सहिन्य त्या पर्वताच्या मुळातू ठेवून धनुष्यबाण घेऊन त्या पर्वताच्या शिखरावरी जरी वचती तरी महासुंदर मनोहर घरा देखून सुखी झाले. फुडा वेता त्या दोगाय जाणांनी त्या वनातू रेखे भितरी त्यो दोगी मृगी देखिल्यो. तो धनुष्यबाण घेऊन दोगांनी संधान करून त्यो दोगी मृगी भूमीवरी पडल्यो. 8 वाक्याच्या, आता 8 वाक्यां हांव कित्याक म्हणटा, संपादकान हाजी वाक्यां केल्यात, पंक्च्युएशन मार्क नाशिल्ल्या बरपाची. 8 वाक्याच्या ह्या अवतरणांतली 7 वाक्यां गाठावपी उतरांनी सुरू जातात, म्हणजे तव, मागिरी हे सारकेली उतरां. दुसरो मुद्दो, कथनात मदीं मदीं येवपी सांगन, सांगयन आणि आयका ही उतरां येतात. आदी पर्वाच्या कथांतली कथा सुखइंद्र सुखइंद्र सांगता आणि जन्मजय वा जन्मजय दोन्ही व्हेरिएशन्स मेळटात ती आयकता. ही कथा सुखइंद्रान जन्मजयाक सांगिल्ली या अर्थाचे एक वाक्य आदिपर्वाचे दर एके कथेचे अखेरेक येता. चडशा कथांनी ह्या वाक्या उपरांत कथनांतलो आयकुपी कथेचो फुडलो भाग आयकुपाची इत्सा उक्तायता आणि कथनांतलो सांगपी मागीर रोखडोच कथेचो मुखावयलो वाटो सांगूंक आरंभ करता.
असल्या संदर्भात सांगन आयक मूळ कथेचो बरपांतल्या कथनाचो म्हणजे रिटन नेरेशन जे आसा भितर तातून भाग म्हणून मानूं येता. देखीक एक आदिपर्वांतलो उतारो. ऐसी ही कथा सुख इंद्रान जन्मजयाक सांगिली. ता वळी ताणें पुणती विनंती केली. त्या द्रुणा द्रुपदाक कित्या वयर जालें. ते तो दोगय बाळ इश्ट एका गुरू लागीं विद्या शिकताले. वयर कित्या निमती जालें हें बरें तूं मना हाडून सांग. हांव बरें करून आयकतलों. त्या उतरारी ताणें भोव बरें म्हळें. तुका हांव मागिली समूळी कथा सांगन. तूं चित देऊन आयक. ही विनंती. कथा समाप्त. अशी सोंपता ही. म्हणटकच हातून जो सांग आनी आयक आसा ते कथे भितरले सुख इंद्र आनी जन्मजय हांकां उल्लेखून आसा. पूण आदिपर्वांत हेर संदर्भातय सांगता वा आयका येता. देखीक हो 19व्या कथेचो अखेर पळयात. ऐसी ही कथा जन्मजयाक सुख इंद्रान सांगिली. ती ताणें सर्व मना हाडिली आनी एकादे अज्ञान खंयची कथा म्हणून विचारिती तरी स्कंद पुराणीची कथा कौरवा पांडवाची उत्पत्ती. ह्या फुडा थोरू संग्राम आसा. 19वी कथा समाप्त आनी नेणता जाणता जरी सांगिला तरी तुम्ही आयकतले. भले आसा ती. अपराधू आमकां क्षमा कर्या ही विनंती. हांगा सोंपता ही कथा. हे सांगता आयका हे दुसरे हातूंतले कोटेशनांतले कथे भितरल्या सांगप्याच्या तोंडांतल्यान आयिल्ले सांगता आयका न्हय तर 16व्या शेंकड्यांतल्या आयकुप्यांक आदिपर्वाची कथा सांगतल्याच्या तोंडांतल्यान आयिल्ले सांगता आयका म्हूण मानूक वाव आसा. सुखइंद्र कथा एकल्या जन्मजयाक सांगता. तो ताका सगळ्याक तूं म्हणूनच पाचारता. तुमी फक्त एके कडेन मेळटा आमकां. 16वे कथेंतले 2 उल्लेख सोडले जाल्यार म्हणजे हे उल्लेख मुद्दाम फक्त एके कडेन तुमी म्हणून येता इतलेंच जाल्यार जन्मजय सुख इंद्राक तूंच म्हणटा. हाचे वयल्यान वयल्या अवतरणांतले आयका एका परस अदीक आशिल्ल्या सांगप्या मुखार बशिल्ल्या 16व्या शेंकड्यांतल्या आयकुप्यांक उल्लेखून आयला अशें मानूं येता. कोंकणी रामायणांतल्यो 27 ते 32 आंकड्याच्यो कथा महादेव पार्वतीक सांगता. तिचो जीव अनळय जावच्याक, तिची मनरिजवण करपाक. पूण आदिपर्वाचे पुराय कथेंत जसो एक कथना भितरलो सांगपी आनी एक कथना भितरलो आयकुपी आसा तसो रामायणात ना. तरी आसतना रामायणाच्या चडशा कथाचे अखेरेक सांगन सांगयन येताच. म्हणजे 2-3च देखी दिता. हातून सगळं दिल्यात हांवें 2च वाचता. पयली कथा सोंपता थंय ह्या रघुनाथाच्या वंशाची कथा सांगन. मागीर आता ह्या वरचील कथा सांगन दुसऱ्या कथेच्या अखेरेक. आता सहीवर कथा सांगन. अशें सगळ्या कथांनी येता. कांय कथा सोडल्यो जाल्यार तरी कोंकणी रामायणात कांय कडेन वाचिल्या वरी वाचिता वाचून वाचिल्यारी बरयल्या हे सारकेली उतरां येतातूच. आनी ती पळयतकच कथा सांगतल्या मुखार कसले तरी बरयल्ले रामायण आशिल्ले जावये असोय दुबाव मारता. आतां हातूंतले एक कोट. ही कथा समजती आदी अंतू पर्यंत वाचिल्यावरी समूळ वृत्तावंतू अवतार रचना दशरथाचो वंशू समस्त मना येता. ह्या कारणे तुम्ही चतुरा शाण्यांनी आयकता. हे कथे भितरी नीती युद्ध राजनीती कथा सर्व आसा. कथा वाचिता सर्व मना येता. आता कृपा करून श्रुत्यांनी ही रामायण कथा वाचून जरी काय चुकी आसती तरी क्षमा करावी. हातून आयकल्यावरी आनी वाचिल्यावर दोनूय येता. हे बरयल्ले रामायण घडये गद्य कथनात मदी मदी तकली वयर काडपी पद्य रामायण आसूं येता. वयल्या आता हे गोमिश
गोमिश बाबान जे संपादीत केला रामायण तातून मदीं मदीं कांय कडेन कथेचे सुरवेक आनी कांय कडेन मदीं अशें शिळोकू म्हणून एक मेळटा, शिळोकू मागीर श्लोक आनी मागीर डॉट डॉट डॉट, आनी तो श्लोक ना भितर पूण फक्त 2 कडेन हो म्हणजे त्या काळावेली जी पळय आमी म्हणटात मराठी भास म्हणजे ख्रिस्त पुराणान बी मेळटा ते तरेची, तातून आमकां 2 शिळोकू म्हणून बरयला आनी तातून मेळटा 2 कडेन मराठी आनी बाकी कडेन शिळोकू म्हणा आनी फक्त डॉट म्हळ्यार ब्लँक आसा थंय अशें. म्हणटकच वयल्या अवतरणात वाचिल्या वरी, वाचिता, वाचून ह्या उतरां वांगडाच आयकता आनी श्रुत्यांनी ही उतरां येतात. आता ती रामायणाची कथा आयकुप्याक तोणयां सांगिल्ली हो अदमास इल्लोसो घट जाता. आता तिसरो मुद्दो, उतराचो अवतरण चिन्नावरी वापर. आता हातून कशें येता, सुरवेक एक डायरेक्ट स्पीच आसा, ताजे आदीं अमक्यान अशें म्हळें आनी ते सोंपता तेन्ना अशें अमक्यान म्हळें म्हणून परत रिपीट जाता. ते 2-3 अशें वाचून दाखयता तुमकां. तो भरतान म्हळें, आगा रघुनाथा, आमचे मायेन तुका राज्यांतलो भायर घालून राज्य आमकां मागिलें, तरी तुजें वाचून राज्याक सर्वथा जरी वचन तरी ह्या तुज्या चरणाची आण, अशें त्या भरतान बोलिलें. म्हणजे पयलीं आयलां तशेंच निमाणें आयलां. दुसरें, तावळी त्या रायाक म्हळें, आगा राया, ह्या होमाक 32 लखेणायेचें मांस जाय, तरी तें मांस खंय मेळत तें तूं हाडी, अशें त्या जोग्यान रायाक म्हळें. आतां हें अशें परत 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 अशें मेळटा आमकां, पयलीं येता मागीरूय येता, 2 फावटी अशें. वयल्या देखींनी प्रत्यक्ष उलोवण्या आदीं तो तावळी जो वाक्यांश घेवन येता तोच प्रत्यक्ष उलोवण्या उपरांत अयशें उतरां फाटल्यान परतो येता. म्हणजे तो भरतान म्हळें अयशें त्या भरतान बोलिलें किंवा म्हळें अशें. तावळी रायाक म्हळें अयशें त्या जोग्यान रायाक म्हळें. तावळी नगरीचे लोक बोलू लागले, अयशें नगर लोक बोलू लागले, अशें म्हणजे रिपीट जाता हें परत. बरपांतले भाशेन सामान्यतायेन अशें येना. मागीर चवथो मुद्दो, खंयचे खंय व्हांवन वचपी तपशील. म्हणजे काणी आसा न्ही ती हे आतां डॉक्टर रॉकी मिरांदाय सांगतले, आदी पर्वांच्यो काणयो सारक्यो सुटसुटीत आनी सारक्यो फ्लो तांचो सारको असो आसा. म्हणजे जी 2 प्रती मेळटात आदी पर्वाच्यो, एक रफ प्रत आनी दुसरी फेर. म्हणजे आतां आमचे कडेन जे आयलां, आमचे कडेन छापून आयलां तें फेर प्रतीच्या आधारान देवनागरी लिप्यंतर केल्लें आदी पर्व अशें. आनी ते हातून रामायणात काणी आसा ती कशी म्हणजे सारकी काणी फ्लो असो काणी असो ना, एक फावटी वाचली आनी कळ्ळी अशें जायना. म्हणजे नांवां वा काणी खंयचे खंय पावता, म्हणजे परत ती पानां आमकां फाटल्यान परतून परती वाचची पडटा अशी, अशें आदी पर्वान घडना. कोंकणी रामायणांतल्यो काणयो जायते फावटी खंयचे खंय व्हांवतात. खूब फावटी एके काणयेंतल्यान दुसरी, दुसरेंतल्यान तिसरी सुरू जाता. कांय काणयाचो मुखेल काणयेच्या सुत्रा कडेन संबंद आसता, कांय काणयाचो निखालूच आसना. देखीक दुसरे काणयेंत दशरथ राजा विंध्य पर्वताचेर शिकारेक गेल्लो आसता, थंय ताका एक सुंदर चली हातांत विणा घेवन गायता ती दिश्टी पडटा. दशरथाच्या मनात ते चलये विशीं ओढ उत्पन्न जाता. तिका आपणाली वळख दिवन तो विचारता, तूं कोण, कोणाली धूव, हांगा अशी बसून गायता कित्याक. हाचेर ती चली दशरथाक आपली काणी सांगता. हे काणयेंत ते चलयेच्या 3 जल्माची गजाल आयल्या. निमाणे दिलीप राजाचे धुवेची एका ऋषीच्या श्रापाक लागून मानग्या जावन पडिल्ले चलयेची काणी दशरथाक दिश्टी पडिल्ले चलयेचे काणयेन येवन घुस्पता. आनी अखेरेक हे सगळे घुस्पागोंदळाचे भोवणे अंती काणी एका निश्चित पेण्यार पावता. दशरथ ते चलये कडेन गंधर्व विवाह करता आनी तिचे सयत आपल्या नगरांत परतता. अशे तरेचे तपशिलाची सारकी मांडावळ नाशिल्लें कथन बरपांतले परस उलोवपांत चड येता. 5वो मुद्दो, व्याकरणात आनी शैलींत सुसूत्रतायेचो अभाव. आतां हें एक कोट आसा व्हडलोसो म्हणून वाचून दाखयना अशें, पूण हातून काळांचे बाबतींत आमकां खूब असो घुसपागोंदळ दिसता. म्हणजे एक
एक वाक्य भूतकाळान मेळटा, भूतकाळा वयल्यान एकदम वर्तमान काळाचेर उडी. आतां